सगळ्यात पहिले हांव फेस क्लीन करतले, त्याच्या मागीर एक हँड टॉवल घेऊन पुसल्यार जाता। सो फ्रेंड्स हांव 15 मिनिट्स वेट केलो हांवें। आता हांव ती काडटा। जसो ग्रोथ आसा तसो हांव वॅक्स लायता। हॅलो फ्रेंड्स, वेलकम बॅक टू माय चॅनल हाऊस सोनिया। तर फ्रेंड्स आता सध्या हांव घरा आसा। मातशें म्हाका सेल्फ प्रिपरेशन करूंक जाय, कित्याक खूब दीस जाले म्हाका फेस ब्लीच करपाचें आसलें, करूंक ना। म्हाका हँड वॅक्स करपाचें आसलें। सो हांव हें सगळें करतलें आनी हांव हें करता आनी तुमकां शेअर करता, कित्याक तुमी आपले स्वताक आतां चवथ लागीं पावल्या। खुबशीं चलयां आसतलीं जी पार्लरान वयता, करून घेता, बट थोड्या जाणांक पॉसिबल केन्ना केन्ना जायना। सो तुमी घरा कडेन स्वता करूं शकता। थ्रेडिंग मात करपाक तुमकां वयचें पडटलें। सो बेजीक थिंग्स, केन्ना एमर्जन्सी आसता वचपाक मेळना जाल्यार तुमी घरा कडेन करूं शकता। सो तेंच हांव करतलें। सो हे सगळें तुमकां हे व्हिडिओन दिसतलें। सो स्टे ट्यून। सो फ्रेंड्स हांव रेडी आसा। सगळ्यात पहिले हांव फेस क्लीन करतलें। फेस क्लेन्सर घेवन हांव ऑक्सीचो यूज करता चड करून। म्हाका बरो दिसता तो, कित्याक न्हू तेका एक सुदींग फील येता क्लीन करतकूर। सो फेस क्लीन केले उपरांत हांव ब्लीच प्रिपेर करून लायतले। ब्लीच हांव ऑक्सीचीच यूज करता। लायट ब्लीच करता हांव। ते केले उपरांत मातशें हांव स्क्रब करतलें, क्लीन करतलें। हांव अशें क्लीन अप करपाक आतां बसचें ना, कित्याक हांव अशें स्क्रबिंग म्हजें चालू आसता। सो तितले ब्लॅक हेड्स व्हायट हेड्स आसता येता जाता, बट आतां सद्या हांव तें करचें ना। जस्ट फेस स्क्रब करतलें, क्लीन करतलें, फेस पॅक लायतलें, काडटलें आनी मागीर हांव म्हजे आर्म्स वॅक्स करतलें। सो तुमकां दाखयता। सगळ्यात पयलीं अशी हांवें ब्लीच करपाक म्हाका थोडीशी लागता, हांव चड दाट लायना। ऑक्सीची क्रीम घेतल्या, तितून हांवें आजून एक्टिवेटर घालूना। एक्टिवेटर घातलो जाल्यार तो दवरपा जायना। घातले उपरांत रोखडीच ती ब्लीच लावपा जाय, नाजाल्यार तेजो इफेक्ट वयता। आतां हांव फेस क्लीन करता हो ऑक्सीचोच क्लेन्सर घेवन। सो असो अप्लाय करपाचो आनी उदक घेवपाचें हातीन। सो हांवें अशें उदक घेतला आनी तितून आतां हांव तो मातसो अशें जेंटली मसाज करता। एक 2 मिनटां मातसो असो मसाज केलो की, मसाज म्हळ्यार क्लीन, आपले फिंगर्स टिप्सान अशें क्लीन करपाचें। मागीर ते वायप आवट केल्यार जाता, नाजाल्यार एक स्पंज घेवन दाखयता तुमकां। वेट स्पंज घेवपाचो असो आनी क्लीन करपाचें। त्याच्या मागीर एक हँड टॉवल घेऊन पुसल्यार जाता। फेस क्लीन क्लेन्सर क्लेन्सर घेऊन फेस क्लीन करतकच न्हू बरो एक फील येता, कूल। तितून अशें इन्ग्रेडियंट आसा, बरें दिसता, थंड सारकें। तुमी केन्नाय ट्राय करून पळयात। सो आतां हांव ब्लीच प्रिपेर करता। ही क्रीम हांवें घेतल्या, तितून हो एक्टिवेटर ऑक्सीचो घालता हांव। इतली क्वॉन्टिटी हांवें घातल्या। सो आतां हांव ब्लीच अप्लाय करता। ह्या पयलीं हांवें सांगलेलें, ब्लीच सदां अप्लाय करतना जावं फेस पॅक फ्रॉम डावन टू अप। ब्लीच हांव चड लायना, म्हाका ते चड गोल्डन बी लायक ना, सामकी लायट करता। आनी अप्लाय अशी लावन हांव मागीर ती ब्रशान सगळ्याक स्प्रेड करता।
फ्रेंड्स हांव 15 मिनिट्स वेट केलो हांवें. आतां हांव ती काडटा, क्लीन करता, तुमकां दाखय. सो हो स्पॅट्युलाच घेवन हांव वयली पयलीं काडटा, मागीर पुसतलें. तुमी केन्नाय न्हू डायरेक्ट अशें बेसिनान वॉशूय करूंक शकता, बट आफ्टर ब्लीच सोप फेस वॉश लावप ना. आनी जर तुमी शावर घेवपाचें आसा जाल्यार सुद्दां तोंड बेश्टें धुवपाचें, कांयच लावप ना जशें की सोप जावं फेस वॉश. अरावंड 5 hours काय यूज करप ना तशें, मागीर ते बेश्टें रिएक्शन जायत म्हणून. कित्याक सोप हितून बीन ते अल्कोहॉल आसता न्ही, स्किनीक मागीर त्रास जाता. स्कीन पयलींच ब्लिचान कॅमिकल आसता ऑलरेडी, स्कीन ते सोंसता न्ही, सो ताका लागून वयल्यान आनी कांय लावप ना. मागीर अशी काडून स्पंज घेवन क्लीन केल्यार जाता, काय डायरेक्ट वॉश केल्यार जाता. आता हांव फेस स्क्रब करपाक यूज करता हो लोटसाचो स्क्रब. ओके, ऑक्सीचोय करूंक शकता, बट हितून मातशे ग्रॅन्युअल्स स्ट्रॉंग आसता, म्हाका मातशें तशें जाय, ताका लागून हांवें लोटसाचो चूज केलो. ऑक्सीचोय ग्रॅन्युअल्स मातशे लायट आसता, पूण बरें आसता, बरो येता तो, मातशें लायट आसता. आतां हांव स्टीम घेवपाना न्हू म्हणून मातशे मोठे ग्रॅन्युअल्स आशिल्लो स्क्रब यूज करता. बरे आहे हेजे ग्रॅन्युअल्स बरे आहे. ही नोजाची एरिया आसा ती चड करूंक जाय, कित्याक थंयच मातशें आमकां ऑयल येता, मागीर व्हायट हेड ब्लॅक हेड्स. सो हांगा मातशें बरें सर्क्युलर मोशनान करपाचें. जी पळय यंगस्टर्स आसता न्ही, जेंकां अशें पिंपल्स येता, एक्नी प्रॉब्लम आसता, एक्नी आहा तांकां चड स्क्रब अशें हें करप ना, बट जेंकां व्हायट हेड्स येता, ब्लॅक हेड्स, नॉर्मल जे व्हडले पिंपल्स तशें न्हू, ताका चड स्क्रब करप ना, ते मागीर सगळ्याक स्प्रेड जाता. जी बारीक येता पळय न्हू, जे ऑयली खाता मागीर वताक समरान बी येता, तांकां हांव खुबदां सांगता की घरा कडेन स्क्रब करा. स्क्रब विकली एकदां जावं विकान 2दां. सो हो स्क्रब खूब हेल्प जाता. सनटॅन वचपाक, जेन्ना समरान वताक बी वयता पळय, सनटॅन वचपाक, मागीर डेड स्कीन वचपाक, ड्राय स्कीन आसता, ऑयल रिमुवल जाता, पोर्सांतल्यान क्लीन जाता पोर्स. सो तुमी घरा कडेन स्क्रब करपाचें, मातशें तेजेर हें दिवपाचें, आनी उदक बीन बरें पिवपाचें, हेंवूय सांगलेलें हांवें. सो तें सगळें आपलें एक रुटीन दवरपाचो, स्कीन केअर रुटीन मातसो टायम काडून करपाचें. तितून तुमची स्कीन बरी उरतली मातशी. सो स्क्रब जालो, परत वेट स्पंज घेवन पुसपाचें. क्लीन जालो. 2 मिनटां रावता हांव आनी फेस पॅक रेडी करता आनी फेस पॅक लायता. फेस पॅक लायता आनी वॅक्सिंग स्टार्ट करता. म्हणजे जितले पर्यंत तें सुकता तितले म्हळ्यार थोडे वॅक्सिंग जातले. सो लोटसाचोच हांव फेस पॅक घेता, फेस मास्क पळय सो घेता. ग्लास बाउलांनी घेतल्यार जाता. तितून हांव रोज वॉटर, गुलाबरी सुद्दां मिक्स केल्यार जाता, अशें मिक्स करता हांव. तितून मिक्स करतले. सो असो हांवें मिक्स केल्लो आसा फेस पॅक, अप्लाय करता हांव आतां.
वॅक्सिंग स्टार्ट करता सायड बाय सायड। तुमकां वॅक्सिंगाचेर एक फूल व्हिडिओ आसा म्हाज्या चॅनलाचेर, तेन्ना तुमकां हांवें वॅक्साच्या बद्दल सांगला, वॅक्सिंग करून दाखयला, कसली स्ट्रीप यूज केल्या, कसलो प्रोडक्ट वॅक्स यूज केला, कितें लावन तो काडप, हे सगळें त्या व्हिडिओचेर आसा। सेम वॅक्स आतां यूज करतले, काय डिटेल सांगना। म्हाज्या चॅनलाचेर कोणाक जाय जाल्यार तुमी पळोवचो, ऑल अबाउट वॅक्सिंग म्हणून चॅनलाचेर व्हिडिओ ऑलरेडी आसा। सो सगळ्यान पयलीं हांव पावडर अप्लाय करता हाताक। जसो ग्रोथ आसा तसो हांव वॅक्स लायता। लायल्ले आसा आनी अशें आतां हांव पूल करता। स्टार्ट आमच्यान केल्लो आसा, आतां हो पार्ट करतले, कित्याक हो वयर आसा ग्रोथ असो लावपाचो, मागीर अशें करतले आनी मागीर हांव असो लास्ट मागीर फिंगर्साचे। ओके, सो तुमी पळयात। वॅक्स करून कंप्लीट जाल्लो आसा। एकच स्ट्रीप म्हाका लागली
दिस डिफर्स कित्याक म्हाजे हात बारीक आसा, सो म्हाका एक स्ट्रिपीन जाता, कोणाकय 2 स्ट्रिपी लागूंक शकता आनी कोणाकडेन वॅक्सिंगाची प्रॅक्टीस ना तांकां चड लागूंक शकता. ओके, सो आतां हांव कितें करता, फेस पॅक पयलीं काडटा, मागीर दुसरो हात कंप्लीट करता. सो मातशें वेट करता हांव, सुकला न्ही तें, उदक लावन वेट करता आनी मागीर दिसता. स्पंज घेऊन क्लीन केले, मातशें फेस पुसता हांव. तेन्नाय न्हू पॅक लायल्या उपरांत इधर मॉइश्चरायझर लावपाचो नाल्यार फेस सिरम आसता. सो फेस पॅक काडलो उपरांत इधर मॉइश्चरायझर नाल्यार फेस सिरम नाजाल्यार लोशन कितें तरी लावपाचें आसता. आतां हे सेम तेच ब्रँडाचे पळय तितून येयल्ले आसा, सो हांव हें लायता. हें ना जाल्यार हांव केन्नाय बेश्टो सुद्दां सॅन्डल पॅक बी लायलो न्ही जाल्यार बेश्टो फेस सिरम लायता. वॅक्सिंग कंटिन्यू करता फेसाचे, म्हणजे जालें सगळें काम. सो प्रोसिजर सेम, पावडर लावन घेता, फक्त हांगा मातसो स्लो जातलो कित्याक हांव लेफ्ट हँडान करतलें न्हू.
वॅक्सिंग कंप्लीट जाले हाताचे. ह्या हातीक म्हाका एक स्ट्रीप लागली आनी ह्या हातीक म्हाका 2, कित्याक तर हे लेफ्ट हँडान जाता न्हू, सो ओडप स्लो जाता, वॅक्स भरता रोखडे. ताका लागून हेका पाटाक हांवें आनी हांगा सेकंड स्ट्रीप यूज केली. जाले आतां हे वॅक्स कशें, हे फ्रूट वॅक्स म्हणटा हेका. वॅक्स खूब बरें येता, बट काडटना तेका आमी ऑयल लावन क्लीन करता. सो आतां हांव हातीक ऑयल लावन दवरतलें, मागीर पुसतलें. पुसना जाल्यार जाता, कित्याक हांव शावर घेवपाचें आसा. सद्या ऑयल लायता. कसली ऑयल लायल्या जाता, नॉर्मल कोकोनट ऑयल, जॉन्सन बेबी कसली ऑयल लावन तें मातशें चिकचिकीत आसता पळय तें वता. आनी मागीर तुमी मातशें रावन ते हात धुयल्यार जाता, न्हाल्यार जाता, आनी कांय लावपाची गरज ना.